मुखेल वोळ. तुमी नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना. नियाळाक आदार. एक ओस्तोरी बसींत बसून सगल्यांच्यो खबरो करताली आनी टिका काडटाली. जेन्ना ही बास एके सुवातेर थांबताली थंय सदांच एक देखावो देखताली. एका जाग्यार एक बरो देखणार कांय भीक मागपी भुरग्यांक दर सकाळीं भाजी आनी पाव वांट्टालो. एक वळीन उबी रावन ती येतालीं आनी दर एकल्याक एकूच पार्सेल मेळटालें. पूण एक भुरगो ते वळीन 2 फावटी येवन 2 पार्सेलां घेतालो. अशें सुस्कारताली. कितली आस ह्या भुरग्याक. एका दिसाक ह्या भुरग्याक सांपडावंक ताचे फाटल्यान वेता आनी सोत ओणभवता. दोनूय पांय नासलोल्या आपल्या इश्टाक जो रस्त्याचे कुशीक बसतालो एक पार्सेल तो ताका घेवन वेतालो तें पळयता. त्या दिसाक न्हूच फकत सेवेची पूण दुसऱ्यांची नीत ना करची देख हे वस्तोरेक मेवली. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू निती वयर शिकवण दिता. तुमी नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना. जायते फावटी आमी चिंती नासतना दुसऱ्यांचो सुमार करतात आनी तांच्या जिविता वयर नाका जाल्लें उलयतात वो दुसऱ्यांची टिका करतात. आयचें वाचप आमच्याच जिवितांत जें कितें वांकडें आसा तें सारकें करूंक आनी अदीक निर्मळपणान जिवंक आमकां आपयता. म्हजो थाराव. दुसऱ्यांची नीत करिनासतना तांच्या जिवितांत अदीक बोरवासो हाडूंक हांव वावुरतलें.